कारिठ्ठे लिंबू आणि हिरवे मिरसांग घालून लोणचें करता। एक गावठी काल्ले, 4 लिंबू आणि 4 हिरवे मिरसांग घेतले। काल्ले पयलीं धुवन बरे पुसून बारीक चिरून घेवपाक जाय। आता तितून 1 चमचो मीठ घालता। मीठ घालतकूच बरें हालोवन घेवपाक जाय। आता ते बारीक चिल्ला मीठ लायला तेजेर कितें वजन दवरपाक जाय आनी तेजो तो रस भायर सरोंक जाय। एक 2 वरां तरी अशें सायडीक दवरपाक जाय। लिंबू तो कट करून तेजो रस काडून घेवंक जाय आनी ते बारीक चिरून घेवंक जाय आनी मिरसांगे बारीक चिरपाक जाय। रस तो सायडीकूच दवरपाक जाय। मिठाक लावन दवरलेले काल्ले ते आतां पिळून काडपाक जाय, घट्ट पिळपाक जाय, ताका उदक उरोंक जायना। पिळून काडटा ती काल्ले आतां लिंबाच्या फोडींनी मिक्स करता। हो रस येयला तो भायर उडोवपाक जाय। तो रस उडयलो काय ना ते आयडान बरें पुसून घेवंक जाय सुक्या कपड्यान आनी ते आतां ते सगळें मिक्स करूंक जाय तितून। अर्धो चमचो हळद पावडर घालता। 2 चमचे काश्मीरी मिरची पावडर घालता। लिंबाचो रस काडून थेयल्लो तो घालता। आता सगळें ते मिक्स करून घेता पयलीं। गॅशीर कायल दवरून इल्लोसो शंकरशाप हिंग घालता आनी तो फुलोवन घेता आनी तो मातसो फुल्लो काय ना मागीर तितून इल्लेशे जिरे घालता आनी तेवूय फुलोवन घेता। जिरे आनी हिंग फुल्लो तो आतां एका सायडीक काडून घेतात एके प्लेटीन। आतां तेच कायलीन इल्ल्यो मेथयो घालता आनी तेवूय फुलोवन घेता। मेथयो चड भाजूंक जायना मागीर कोडू जाता, मातशेंच भाजून घेवपाक जाय। 2 चमचे सासवां घालता आनी सासवाय भाजून घेता। सासवां चडटली काय ना ती काडून घेवपाक जाय दुसरे प्लेटीन आनी मागीर तितून तेल तापत दवरपाक जाय। भाजून घेतला ते सगळें साहित्य थंड जावपाक जाय, मागीर मिक्सरान मातशें वांटून घेवपाक जाय आनी मागीर ते लिंबाचे आनी काल्ल्याच्या फोडींनी मिक्स करता। मिक्स करून जातकूच ते आतां काचेचे बरणेन काडून घेता। तेल तापलें काय ना थंड जावपाक जाय, मागीर थंड जातकूच मागीर ते बरणेन घालता। तेल घालतकूच 2 दीस तशेंच दवरपाक जाय, मागीर ते कोडू बी कांय लागना, खूब बरें लागता। तुमी अशें करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कॉमेंट, सबस्क्रायब करा।